सुरवेस्पोर तुम छे सव्यासु जुआवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिशांक म्हळे, हांव तुमकां सोच सांगता, तुम्ही रोडटल्यात आनी पिंगोरतल्यात पूण संवसार खुशाल बरीच जातलो। तुम्ही खंती बरीच जातल्यात पूण खंतीचे बलदेक तुमकां मेळटलो संतोस। एक बायल परसूत जावच्या वेळार आपलो ओगोत पावलो म्हूण खंती बरीच जाता पूण भुरग्याक जल्म दितोच संवसारांत एक मनीस जाला म्हूण संतोसून तिका आनीक खंतीचो उगडास जायना। तशेंच तुमकां आतां खंत जाल्या पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचें काळीज खुशाल बरीच जातलें आनी तुमची खुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना। म्हज्या नांवान बापा लागीन तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो। जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें।